खूब बरें दिसता की हांव गोंयच्यान रिप्रेझेंट केलो आमचे इंडियेक लागून. सो सगळ्यांक खबर आसा की गोंय एक ल्हान स्टेट. सो जेन्ना हें मिस्टर इंडिया कॉम्पिटिशन अनावन्स जालें तेन्ना हांवें मिस्टर इंडियाक एप्लाय केलें पेजंटाक, जें जावन आसा रुबरू मिस्टर इंडिया म्हणून. तातूंतल्यान 26 भुरगे आशिल्ले. पयलो पार्ट तेंचो गोंयान जालो. तितून हांव डायरेक्टली तितून फक्त 2 वायल्ड कार्ड एंट्री आशिल्ली इंटरनॅशनलाक लागून. तातूंत म्हाका एक वायल्ड कार्ड एंट्री मेळ्ळी डायरेक्ट आनी म्हाका टायटल मेळ्ळें रनअवे मॉडल ऑफ युनिवर्स. मिस्टर इंडिया रनअवे मॉडल ऑफ युनिवर्स म्हणून मेळ्ळें. सो ताजे मागीर म्हाका इंडियेक रिप्रेझेंट करपाक चान्स पडलो मनिला फिलिपिन्साक, जें कॉम्पिटिशन आशिल्लें मिस्टर रनअवे मॉडल ऑफ युनिवर्स, जें जावन आसा 25 मे ते 31 मे पर्यंत. सो जेन्ना मनिला गेलो थंय डिफरंट कंट्रीज आशिल्ल्यो, व्हडल्यो व्हडल्यो कंट्रीज आशिल्ल्यो. 13 जाण आशिल्ले पार्टिसिपंट मेल हितून आनी फिमेलान 10 आशिल्ले. तूं पळोवपाक वचशात जाल्यार तुमी फ्रांस आशिल्ली, USA आशिल्ली, फिलिपीन आशिल्ली, होस्ट कंट्री आशिल्ली, जपान आशिल्ली, चायना आशिल्ली, खुबश्यो कंट्री आशिल्ल्यो अश्यो. तातूंत आमकां तेंच्यांनी टास्क दिल्ले. टास्क म्हटल्यार कशें आशिल्लें ते बेज ऑन स्विमवेअर, मागीर आमचे इंडियेचे कल्चर किंवा खंयचे कंट्रीचे कल्चर दाखोवपाचे. आनी तेंचो मेन आशिल्लो की क्लायमेट चेंज आनी सस्टेनेबल हें. तुमी पळोवपाक शकता की ह्या दिसांनी क्लायमेटाचो इफेक्ट आमचो इंडस्ट्रीचेर कसो पडटा. सो थंय हांवें आमचे इंडियेचें कल्चर दाखयलें, जेका लागून म्हाका पयलें प्रायज कल्चराचें हेका पयलें प्रायज मेळ्ळें इंडियेक. तशेंच मॉडल फिगर म्हणून एक प्रायज मेळ्ळें आनी तेंचे एक स्पेशल कॅटेगरी आशिल्ली की क्लिमावेअर म्हणून. सो आमच्या कल्चरांतल्यान कितें तरी तितून नवीन हें करपाची संदी मेळ्ळी आमकां. तसोच तेंचे टास्क आशिल्ले, जशे इंडियेचे पयशे आसा 500 रुपया, तशे तेंचे पेसोस म्हणून आसता. ते पयशांनी तेंचो एक सेकंड हँड बाजार आसता. त्या बाजारान वचून तुमी कमींतले कमीन कपडे घेवपाचे आनी आपले अपसायकलींग म्हणून आसता चॅलेंज, तितून कितें तरी नवीन करून दाखोवपाचें क्रिएटीव. तशेंच स्विमवेअर रावंड आसता आनी पर्सनल इंटरव्यू रावंड आसता. ते सगळे रावंड जातकीर फिनालेचे डेक सगळे रावंड परत हे जाता आनी टोटल स्कोरिंगाचेर विनर जाता. सो तेन्ना म्हाजें नशीब किंवा आमचे इंडियेचे मोठे व्हड म्हणटा की आमी ते जिखले आनी फर्स्ट हांव जालो की इंडियेच्यान रनअवे मॉडल ऑफ युनिवर्स जावपाचो. सो मेन कितें आसा की हेजो हें आशिल्लो क्लायमेट चेंज एंड सस्टेनेबल क्लोथींग. सो हांव म्हाजे गोंयकार सगळ्यांक भावांक किंवा भयणी लागून मागता की सगळ्यांक खबर आसा की आयज काल क्लायमेट चेंजाक लागून आमकां कशें सफर जाताचें. सो लोकांनी कितें करचें, जाता तितलें अपसायकलींग आनी रिसायकलींग मटेरियल यूज करपाचें, जाणे करून आमच्या क्लायमेटाकूय इफेक्ट जावचो ना. तशेंच हांव म्हाजे गोंयकार भावां आनी भयणी लागून मागता जी फॅशन इंडस्ट्रीन आसा. आतां हांव वयतलो ऑक्टोबरान कॅनडा व्हडलो एक्सपो आसतलो आमचो हेजो ह्याच रनअवे मॉडलाचो. तेन्ना म्हाका गोंयचें कल्चर थंय रिप्रेझेंट करपाक मेळचें. सो तुमचे लागीं मागता की तुमी कोलॅबरेट करचें आमच्या वांगडा. बरे बरे आमचे जे इको फ्रेंडली क्लोथ्स आसा किंवा आमचे गोंयचे ट्रेडिशन म्हाका थंय त्या लेवलाचेर दाखोवपाचें जाय. सो तुमगे जी इंडस्ट्री आसा ह्या इंडस्ट्रीन कितें मागतात की हांव म्हाजे खूब जाण हांगा आमचे गोंयांत भरपूर टॅलंट भरला, जशें क्रिएटीव फॅशन इंडस्ट्री आसा आमची. हांव मागता की एज अ मॉडल आनी फॅशन आनी डिझायनर सगळे आमी एक कडेन येवन एक कोलॅबरेट करचें आनी आमचें गोंयचें नांव जशें अंतरराष्ट्रीय पावंड्यार व्हरचें. कित्याक सगळ्यांक खबर आसा की इंडिया क्लोथिंगान नंबर 1 आसा, ट्रेडिशनल क्लोथिंगान कॉटन, सिल्क सगळे हितून. सो खंय तरी आमी जर कोलॅबरेट करीत आनी इंडिया हॅज अ ह्यूज मार्केट फॉर क्लोथिंग. सो हेंच आमी मार्केट जशें आमी नायकी, पुमा व्हडले व्हडले ब्रँड घालतात, तशेंच आमी आमचे ट्रेडिशनल क्लोथ्स भायर व्हरचे आनी त्या लेवलाचेर आमी आमचें नांव करया. हें हांव सगळ्यांक लागून मागता. कोण कोणें हेल्प केलें तुगे? ह्या कॉम्पिटिशनाक म्हाजे सगळ्यांत मोठे हातभार लायलो म्हणटा तो म्हाजी फॅमिली, तशें म्हाजे फ्रेंड्स, तशेंच म्हाजे मेंटॉर्स जे आशिल्ले. मिस्टर इंडियाचो डायरेक्टर पंकज रुबरू, इंडियाचो डायरेक्टर पंकज खरबंदा सर, तेणें म्हाका खूब हेल्प केली. खूब तेणें म्हाका गायड केलो की फॅशनान कशें वचचें. फॅशन इज नॉट अबावट ओन्ली हें, तशें कम्युनिकेशनूय जाय आसता. कम्युनिकेशनान तेंच्यांनी म्हाका हेल्प केलो. तशेंच बरें फिजीक जाय आसता त्या लेवलाचेर पावण्यार जेन्ना स्विमवेअर रावंड जाता, तशें बरें फिजीक जाय आसता. ताका लागून म्हाका म्हाजो भाव अमोद माड्डोळकर, तसोच म्हाजो कोच मडगांवचोच कोच गोविंद लोटलीकर, ताणें खूब हेल्प केलो. तशेंच म्हाजे फॅमिलीन म्हाका खूब सपोर्ट केलो. तशेंच म्हाजे प्रत्येक सोशल मिडिया वयले फ्रेंड आनी गोंयकार आमचे, तांच्यांनी खूब म्हाका सपोर्ट केलो. कित्याक ते प्रत्येक तेंचे वीश
आनी विशीस म्हाका सोशल मिडिया वयल्यान जेन्ना कॉम्पिटिशन चालू आसतालें तेंचो सपोर्ट म्हाका आशिल्लो. विदावट गोंयकारांचे आमचे सपोर्ट हें पॉसिबल ना. आयज जर नांव आनी खंय हांव आसा तें म्हाज्या अख्खे गोंयकार फॅमिलीक आनी म्हाज्या सोशल मिडियाच्या फॅमिलीक लागून आसा. हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा की तेंच्यांनी म्हाका इतलो सपोर्ट दिल्ल्या बद्दल.